सरकारान थारायिल्ल्या प्रवास मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण ज्येष्ठ नागरिकांक गोंया भायल्या पवित्र थळांक भेट दिवपा खातीर वेळावेळार तांच्या जीवन काळांत एक खेप तीर्थयात्रेच्या भोंवडेची मजत दिवपा खातीर समाज कल्याण संचालनालयान मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा येवजण ही राज्य येवजण चालीक लायल्या। तिरुपतीक वचपा खातीर चड प्रमाणांत अर्ज मेळ्ळ्या उपरांत तिरुपतीचे अर्ज घेवप फुडल्या आदेशा मेरेन स्थगीत दवरपाचो निर्णय आतां समाज कल्याण खात्यान घेतला। येवजण स्थगीत दवरल्या म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो उपाध्यक्ष दुर्गादास कामतीन डॉ प्रमोद सावंताचेर फोग काडलो। हो निर्णय धक्को दिवपी अशें सांगून यात्रा येवजणेंतल्यान वेंचणुके आदीं मतां फारोवपाक मतदारांक हांयस उडयल्लें असो आरोप केलो। हें सरकार लोकांच्या धर्मीक भावनां कडेन खेळटा अशें ताणें फुडें म्हळां। काल एक सांचे वक्तव्य आयले प्रमोद सावंता कडल्यान की मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना ही सध्या होल्डार घाल्या म्हणून। ह्या सरकाराचे होल्ड म्हणल्यार कितें हे सगळे जनतेक कळून येता। हे होल्ड म्हणल्यार बंद जावपाचे वाटेर 2021-22 फायल नोटींग जर तुम्ही पळयशात, आमी आरटीआयचेर हाडिल्ली फूल फायल मुख्यमंत्री देवदर्शन स्कीम यात्रेची। 2021-22 5 कोटी रुपया तरतूद केल्ले, 500 lakhs म्हणजे 5 कोटी। पूण 21-22 मागीर खंयच यात्रा कितें जाली ना। सप्टेंबर म्हयन्यान म्हाका दिसता आमी आरटीआय घाल्ली 2022 विथ रिगार्ड टू स्पेसिफिकली मागून। ताच्या नंतर परती फायल स्टार्ट जाली आनी मागीर यात्रा स्टार्ट जाल्यो हालीं। सो एक हातून अशें स्पश्ट जाता की हे सरकारा फाटल्यान लागल्या शिवाय काय जायना। पूण 2-3 म्हयने बरे केले हांच्यांनी आनी जे 8 जण उडी मारून गेल्ले हाचो फायदो चडसो 90% फायदो जो हे 8 जण उडी मारून गेले डिफेक्टर्स हांच्यांनी घेतलो आपल्या मतदारसंघाच्या लोकां खातीर। पूण काल आतां जे स्टेटमेंट आयला मुख्यमंत्र्या कडल्यान की होल्डार घालतात, दिस वॉज शॉकिंग। कारण हातून एक स्पश्ट जाता की इलेक्शना वेळार केळे दाखोवप, गाजर दाखोवप आनी मागीर इलेक्शन सोंपतकच थोडे दीस ते सिंबॉलिकली करप। पायलट प्रोजेक्ट जे आमी म्हणटात, मदीं विधानसभेन पायलट प्रोजेक्ट फामाद जाताले। पायलट प्रोजेक्ट अशें करप थोडे तेप आनी मागीर परते बंद होल्डार दवरता म्हणून ते बंद उडोवप। ह्या बाबतींतूच न्ही, कामधेनू स्किमीचे आमी आरटीआय हाडले। कामधेनू स्कीम अशीच कांयच रिजन नासतना बंद उडयले, फायल नोटींग रिजन कांयच ना। सो दिस इज क्लियरली शोईंग दॅट गव्हर्मेंट इज गोईंग बँकरप्ट। मुख्यमंत्र्याक सांगपाक आशिल्लें कित्याक होल्डार दवरला, आमकां कळून येता की सध्या पयशे दिवपाक सरकारा कडेन पयशे ना। गव्हर्मेंट टिचरांक पगार दिवपाक सरकारा कडेन पयशे ना कॉन्ट्रॅक्ट। फाटले दिसांनी पेपरार न्यूज वाचले आमी की मंत्र्याच्या स्टाफांकूच सॅलरीज येवना आनी खुबशे डिपार्टमेंटांक 2-3 दीस लेट आयल्यो सॅलरीज। आमी चॅक केले स्वता फोन मारून कांय ऑफिसरां कडेन। सो एकंदर जर पळयशात जाल्यार काल आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षानूय राती हाजेर ट्वीट केला आनी रिएक्शन दिल्लें, जे मिडिया भावां कडेन आमी राती शेरूय केल्ले। आमच्या अध्यक्षान क्लियर सांगलें की इलेक्शन ओवर भक्ती ओवर।